वेंचणुकेचो प्रचार सोंपलो आनी मतदानय जालें. आमी फाटले 2 दीस वाचतात हे सगळे राजकीय फुडारी आनी कॅन्डिडेट खंय सुशेग घेतात, कोण खंय भायर गेला, कोण बायले बरोबर वाडदिवस मनयतात, वेगवेगळे करतात. पूण आमी मात ओगी बसूंक नात. आमी स्वस्थ बसूंक नात, कारण आमी कार्यावळी करतात, आमी लोकां मेरेन वतात. मतदानान कितें घडलां, फुडें कितें जावपाचें आसा, राजकीय गोंयचें कितें जातलें, बरें जातलें काय घट्टाण जातलें, अशे तरेची चर्चा आमी सतत करीत आसात आनी आमी लोकां मदीं वतात. आमी आज मडगांवां आनाफोंत गार्डनान आसात आनी दक्षिण गोंयचे प्रमुख कार्यकर्ते, राजकीय निरीक्षक, ऑब्जर्वर आनी एकूण अभ्यासक हांगा आसात. तांचे कडेन आमी चर्चा करीत आसात गोंयचें कशें जातलें, गोंयच्या वेंचणुकेंत राजकीय पक्षांचे परफॉर्मन्स कितें आनी तांणी बरें केलां कितें केलां, गोंयचे नदरेन तांकां कळवळो आसा काय कितें, आनी हें जाणा जावन घेवंक आमी हांगा आमचें एक व्हडलें पॅनल हांगा आसा आनी ह्या पॅनला कडेन आमी चर्चा करपाचे आसात. हांव सगळ्यान पयलीं वता दोतोर मुकुल बाब रायतुरकार. दोतोर, तुमी एक अभ्यासक, गोंयच्या राजकारणा बद्दल तुमी वेगवेगळे भाश्य केलां, प्रखर बरयतात. इतलेंच न्ही तर गोंयचो फुडार ह्या राजकीय पक्षां कडेन सेक्युअर आसा काय ना हाजे बद्दलूय तुमी भाश्य केलां. तुमचें मत म्हाका सांगशात? ह्या इलेक्शना वेळार काही पार्ट्यांनी जे पळय मुद्दे घेतले ते बरोबर आशिल्ले, पूण मेनली रुलींग पार्टीन जो पळय इम्पॉर्टंट मुद्दे आसा, उदाहरणार्थ अनएम्प्लॉयमेंट आसा, फॉलिंग स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग आसा, तिसरे म्हणटात ते लँड, एक तरेचो स्पेशल स्टेटस, पूण म्हणजे एक गोंयची लँड गोंयकारांच्या हातान उरची, हाजे दृश्टीन कितें करपाचें, तो ऑनस्लॉट म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनान जे पळय सांगिल्लें आसा की एसिमेट्रीक फेडरलिझम, प्रत्येक स्टेट जी पळय आसा ताका ट्रिटमेंट वेगळे तरेन दिवचो. आतां आपल्या हाजे वेळार तुमच्या डिपेंडींग ऑन द निड्स ऑफ द स्टेट, हाजेर लँडाचेर कितें इश्यू, कितें आपल्या पार्टीचो स्टँड आसा हो थोड्यांनी क्लियर केल्लो ना. एनवायरनमेंट डिग्रेडेशन जे पळय जाता ताजेर स्टँड क्लियर केल्लो ना. सिस्टमॅटीक डेवलपमेंट जे पळय आसा जावपाक जाय ताजेर स्टँड क्लियर केल्ले नात. मुद्दे चडशे आसात. अभिजीत प्रभुदेसाय, अभिजीत, तूं एक रस्त्याचेर उबो रावन झगडपी, सतत तुका हांव इतलीं वर्सां पळयता, तूं वेगवेगळे इश्यूचेर झगडटा. पर्यावरण धरून ते गोंयचे सांबाळ धरून ते शेतां, आमची जमीन, अशे कितलेशे विशय तुवें घेतल्यात, संघटनेन घेतल्यात. तूं सर्वोच्च न्यायालयान मेरेन गेला. म्हाका तुजे कडल्यान जाय, गोंयच्या राजकीय पक्षांनी ह्या सगळ्या प्रश्ना कडेन संवेदनशील नदरेन पळयलां? बिलकुल ना. जे हे राजकीय पक्ष आसात तांचे जे मॅनिफेस्टो पळयले जाल्यार तातूंत लोकांक जी गरज आसा, जे लोक मागतात ते कांयच येवंक ना. आमी एक समजून घेवपाक जाय की गोंयांत आनी म्हाका दिसता जगभर एक भयंकर युद्ध चालू आसा. एक सायडी थोडे लोकांची आस आनी दुसरे सायडीन गरीब शेतकार, नुस्तेकार, आमचे जे रानांत रावपी आमचे भाव, हे सगळे गरीब लोक, हे सगळे दुसरे सायडीन हे गैर चालू आसा. कित्याक आमी 2 नदरेन पळयतात. जमीन आमची आवय म्हूण थोडे पळयतात आनी दुसरे जमीन म्हळ्यार बाजार म्हूण समजतात. हे आमचे भितर व्हडलें डिविजन आसा आनी हातून राजकीय पक्षान सगळ्यांनी एकल्यान पासून लोकांची साथ घेवना, लोकांची आनी ह्या गोंयचे सायडीन कोणेंय हें करूंक ना. आमी पिपल्स मॅनिफेस्टो म्हूण सगळ्यांक दिला. हातून पयली गजाल आसा की लोकांक तुमी कन्सल्ट करूंकूच जाय. कसलोय मुद्दो आसूं, कसलोय कायदो आसूं, पॉलिसी आसूं, प्रोजेक्ट आसूं, लोकां मुखार दवरात. लोक सगळे मेळून, बायलो, जाणटीं, भुरगीं सगळीं मेळून कितें सारकें आहा तें ठरयतलीं. हें ना जाल्यार लोकशाही ना. अभिजीत, तूं सामकें बरो रोखठोक मांडलें. हांव जुजे मारी मिरान हांचे कडेन वतां. जुजे मारी मिरान बाबी एक बरे एक्टिविस्ट. तांणी आतां जे पळय कितें सांगलां, मातशें मायक धरलें आतां, ताणें पळय जें सांगलां, गोंयचे आर द पॉलिटिकल पार्टी सिरियस अबाउट द इश्यूज in Goa? No, not at all. As Abhijit has rightly said, today the land, instead of being preserved for the people, what we see is that they are trying to dispose of the land as if it is a marketplace, it's an auction. See, as it is, our land is very scarce. Both are zameen ha amkade. And tori san ate itle rund roste rund mache jay. पूण इतले रूंद नाका आहले ते कोणाक कोत्तात? इज इट फॉर दिस हो सरकार म्हणटा की जायतो डेव्हलपमेंट जाला, खरें डेव्हलपमेंट जाला, पण कोणा खातीर? लोकां खातीर ओ इंडस्ट्रियल खातीर?
तेंका जाण जावपा जाय. हांव आतां अन्वेषा सिंगबाळ ते कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष आसा. कल्चरली भास आयली, आमची संस्कृताय आयली, गोंयची अस्मिता वेगळी म्हणटाले. खंयच्याय राजकीय पक्षान ह्या विशीं इल्लें तरी गंभीर विचार केला? राजू बाब, म्हाका दिसता ज्या भाशेक लागून गोंय राज्य जालें मुळात त्या भाशेकूच हो सरकार विसरला. म्हणजे 1987 वर्सा गोंयची राजभास कोंकणी म्हणून आमी मानून घेतली आनी ताकाच लागून गोंय घटक राज्य जालें रोखडेच मे म्हयन्यान. पूण ज्या भाशेची जबाबदारी म्हणून ह्या सरकारान सेवा करपाक जाय आशिल्ली ती सरकारान आयज मेरेन करुना. म्हणजे 1987 ते आयज मेरेन जरी आमी कोंकणी भाशेची आनी राजभाशेच्या अंमलबजावणेची जर वाटचाल पळयली जाल्यार ती जावना. आनी एक गजाल आमी समजून घेवंक जाय की राजभाशेची अंमलबजावणी एका रातयान जावंक शकना हें आमकांय खबर आसा. पूण ताका इतली वर्सां लागप हातूनच खंय तरी म्हाका दिसता सरकाराची एक निराशा दिसता की ह्या बाबतींत तांणी आयज मेरेन कांयच करूंक ना. आमी साबार प्रश्न घेतले. एक प्रश्न आशिल्लो गोंयच्या अस्तित्वाचो प्रश्न. महत्वाचो म्हळ्यार गोंयची जमीन आसा ती धरून, एकूण बेरोजगारी धरून आनीक कितलेशे प्रश्न ते धरून आमी कल्चर ह्या विशयाचेर गेले. आतां आमी जो आयचो मेन विशय आहा ताजे कडेन वयतात. गोंयच्या राजकीय पक्षाची लागणूक कितें, ह्या वेंचणुकेन गोंयचे महत्वाचे प्रश्न उपस्थित जाल्यात काय कितें. आनी महत्वाचे म्हळ्यार कितें, फाटल्या 5 वर्सांन भाजपा सोड, भाजपा सत्तेर आशिल्ली फाटलीं 10 वर्सां, विरोधी पक्षांनी गंभीरपणान गोंयच्या प्रश्नाचो अभ्यास केला काय कितें, आनी अभ्यास केलो जाल्यार ते रस्त्यार येवन झुजल्यात काय कितें, विधानसभेन त्या विशीं आवाज उठयला काय कितें. हांव सगळ्यान वता आमच्या आयचे स्टार उलोवपी राधाराव कडेन. राधाराव येवप म्हळ्यार कितले माजोड्डेच्यान ताका हांवें रिक्वेस्ट केली यो. राधाराव बाब, म्हाका जाय स्पीक अबाउट काँग्रेस. ऑपोजिशन ती आतां पावराचेर येता म्हणटा आनी ती 5 वर्सांनी कितें केलां. फाटले 10 वर्सां आशिल्ले ते गोंयचे प्रश्न घेवन झुजल्यात. अभिजीत प्रभू झगडटालो, अन्वेषा झगडटाले, आवदा झगडटाले बायलांचे प्रश्न घेवन. काँग्रेसीन कितें केलां? दे हॅव ए रायट टू कम टू पावर. राजू, पयलीं मातशें एक बॅकग्रावंड दिता. कितें हांव जाणटो राजू, सी आमी एक तर केक भाजता, ते केकांत पीठ सारकें आसपा जाय, तांतीं सारकें आसपा जाय, रेसीन सगळीं सारकें आसपा जाय. ती तर कुसलो गायली ती केक केशीच बरी जायना. आनी गोंयच्या राजकारण अशेंच आसा. हांव तुका सांगता, हे पावटी कोणू पाटी येवं 75% पळय आमचे आमदार जिखून येतले. ते आमदार फकत थिंगा सेल्फ इंट्रस्टा येता, तांकां गोंयची पळोवंकू ना आनी गोंयकारांकूय पळोवना गोंयचें. कित्याक हांव आतां इलेक्शनाक म्हाका दिसता हिंगा कमिटी हे आहाय तेंचे भितर हांव चड इनवॉल्व आहा सदांच. हे पावटी पयस मोडला, ते पयशे आनी कोंतान हिशोब ना. आनी लोकांचो पीपल हॅव बिकम कमोडिटीज. वोटर हॅज बिकम अ कमोडिटी. वेन द वोटर पळय आपणा विक्रे काडलो, तूं समनाका बरो सरकार येतलो म्हूण. गोंयांत ते काँग्रेस येवं आनी कोणूच येवं सरकार पाडूच आसतलो. कित्याक आमी वडटाय सगल्यांक. तूं वडकोता, हांव वडकोता. Not negative. I am talking from experience. This is the reality. You call a meeting after 1 year and let us see who says what, whether I have said comes correct or not. Because कोणा इंटरेस्ट ना रे. सी 3 दीस जाले न्ही, इलेक्शन एक दिसा म्हळ्यार देर वॉज अ स्टिंग ऑपरेशन. ते आतां कितेंय सांगू घोडे, मे बी देर वॉज मॅनिपुलेशन हियर एंड देर. बट आय नो, आय हॅव कन्फर्मड इट, बिकॉज ते सगळे 3 दिसचे पडा ते मनीस ओळखीचेच. ते मनीस येयले आनी ते रेकॉर्डिंग जालांच. आतां ते सो हेंचेच जातलें. आरे इलेक्शन जायत न्ही फुडें सगळे सांगताले आनी हांव कितें सांगतलो तुका हांव. सो दीस इज द आमची परिस्थिती जाली. आतां तूं काँग्रेस म्हणटा, हांव काँग्रेसा बरोबर केन्ना ना. आमी सदां काँग्रेसाचे विरुद्ध. आर पॉलिटिक्स, ओय माय पॉलिटिक्स इज ऑलवेज एंटी काँग्रेस. इट वॉज नॉट सो मच एंटी काँग्रेस, इट वॉज एंटी हू वॉज इन पावर. whoever, see when we were younger, Congress was in power, BJP बिकोण ना. आनी ते कितें रॉंग केलें आमी झगडटा तें कडेन. वी वर वन ऑफ द फ्यू हू स्टार्टेड अ फायट. पूण जालें. पूण आतां तूं काँग्रेस चोयल जायत, काँग्रेस आहा खूंय काय म्हणटा हांव. दे आर पिकींग एंड कोण मेट्टे काँग्रेस लास्ट मोमेंट टिकेट दिली काँग्रेस जाले. आयडियोलॉजी ना कांय ना. हांवें तांकां फाटीं सांगलां, दिगंबराक सांगलां, बाबा तुमी जिखून येयली न्ही, लेट द पार्टी रन द गव्हर्मेंट सरकार पार्टीन चलोवन दी. म्हणजे कितें आहा तुमगे बीजेपी पार्क कांय ना रे. ऑर्गनायजेशन आहा पूण ह्या 5 वर्सां पार्टीन चलोवना. 7 धोंडान चलयली जायत आनी कोणें चलोवना. वन मॅन वॉज रनिंग, एवरीबडी नोज दॅट. सो पार्टी वॉज नॉट रनिंग. सो आय हॅव टोल्ड देम व्हेरी केअरफुली, क्लियरली, तुमची थोडी गव्हर्मेंट येयली न्ही, तुमची पार्टी प्रोग्राम तो आमकां सांगलो न्ही, तुमी बसाय आनी यू पास अ रेजोल्यूशन, बाबा असेंब्लीन हें बील येतलें, यू अप्रूव द बील एंड सेंड इट देर. MLAs हॅव नो रोल टू प्ले. आनी तुमचो डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना पार्टी उब रावन करून घे. तुमगे आमदार येता आनी आपण केलें म्हणटाय. तुमगे पार्टी कांय रेस्पेद ना, तुमगे गव्हर्मेंटाक रेस्पेद ना, आनी त्या पार्टीन तूं भायर सरले सगळे तेंच फाटभूंय धांवता. ना काँग्रेस आसलो खंय. सी काँग्रेसान पळय कोण आसले,
ते सगळे तेंची वद मन तिंत आसलें हाफ द ऑल द टायम ते गेले न्ही तितू काँग्रेस वॉज लेफ्ट वीथ 4 तिंतले रवी गेलो बीजेपीन राणेयानूय काडली चलये धाडली सुनये धाडली उरलें कितें आतां दिगंबर एकलो उरला फायनल आतां दिगंबर कितें करता चोया आफ्टर ऑल ही इज आवर फ्रेंड वी कॅन्ट से टू मच अगेन अवदा यू आर ऑल्सो ए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट म्हाका सांग काँग्रेसीन इशू घेतल्यात फायट केल्या लोकांचे उत्फर्के काँग्रेसीन असेंब्लीन भितर परावर्तीत केल्यात म्हजें मत की खंयचेय पार्टीन बायलांक फक्त वापरल्या वोट गॅदरींग करपाक आपले वोट हाडपाक खंयचेय बायलेक तांणी तयार करूं ना उबे रावन डिसिजन मेकिंगाक भितर सरपाक म्हणजे ती केन्नाय पॉलिटिक्सां भितर सरचीच ना आनी तांकांय बी नाका ती सरिल्ली काँग्रेसीन बायलांचो इश्यू घेवना केन्नाय म्हणजे स्पश्ट आरोप तांचेर कितले फावटी आमी तांकां मेमोरंडम दिला हें दिलां तें दिलां इक्वॉलिटी बाबतीन बायलांचे इश्यू आसचे घेवपाक बायलांचो जर आवाज थंय जातलो जाल्यार बायल भितर सरपा जाय थंय कितल्यो बायलो आसात थंय ते म्हणल्यार राजू हांगा सुद्दां कितल्यो बायलो उब्यो आसात 3 हाडल्यात हय 10 लोक 10 न्ही 100 लोक 3 बायलो म्हणजे 100 लोक हांव मानता पूण तशेंच तांणी असेंब्ली हाडपा जाय न्ही हाडात न्ही तुमी कितले पार्टीन बायलांक टिकेट दिल्या फक्त ते कितें डँगलिंग द कॅरेट इन फ्रंट ऑफ द नोज म्हणटा तशें 5,000 बँकेन घालतले 6,000 बँकेन घातलेले तेजे ऑडिट करता ते सोशल ऑडिट करता ते बायलेक पयशे दिले ते बायलेक पावतात हांवें हाडल्या मग 1 2 3 3 बायलो म्हणजे 10 लोक बायलो भितर सरल्यो म्हणटरी राजू हांवें बी MLA इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्ली त्या वेळार म्हजे कितले शेण मारील तें हांव जाणा सादारण बायल तें शेण घेवपाक शकना तिका घरान सुद्दां तयार करनात शेण घेवपाक आंगार जाल्यार ती कशी वतली फुडें आनी कोणें फुडें काडलें भावांनी काडलें भयणांनी काडलें कोणी काडलें फुडें तिका व्हेरी नायस गौदा व्हेरी नायस हां तूं बरे तरेन एक्सप्रेसीव केलेलें आवटाबायेच्या मुद्द्यार एक म्हाका म्हणीन दिसता एक पार्टी नॅशनल पार्टी आयली आनी तांणी म्हणलें लडकी हूं लड सकती हूं प्रोत्साहीत केलें आनी जायत्यो बायल्यो बी गेल्यो आपली कापासीत दाखयली पण आखरेक टेंटीड आसा जितले तांकां चड दाग आसा ते पार्टीक बरें दिसता अशें दिसता म्हाका कित्याक बऱ्या पैकी लोक गेल्यार सुद्दां तांचे नकारणी जाता 40% म्हणटाले ते आतां अवघे 4% सुद्दां ना इतली सो आय फील प्रपोर्शन टू द कॉन्फिगरेशन कंपोनंट ऑफ द वोटींग पॉप्युलेशन विमन आर नॉट लेस ते 50% मायज आसा सो त्या खातीर बायल मनशेक फक्त हे यू नो त्यो स्किमो दिल्यो हय त्यो स्किमो दिल्यो सवलती दिल्यो आनी तिका थंय दवरली बट इन्क्लुजीव भासाभास करप तांकां संगत बरोबर घेवप हें जावना बायलांचो पॉलिटिकल मुवमेंट हांवें म्हणलो तसो एक बायलांचो पॉलिटिकल मुवमेंट कित्याक आसचो न्ही जातून भितर बायलो राजकीय पक्षाचेर प्रभाव घालूंक शकतात सुशांताक कितें तरी उलोवंक जाय एक झरिनान म्हणला की इतले ते आयले हे आमचे प्रियांका गांधी आयले तेन्ना आयले एक तर हे जाता जाल्यार पयलीं म्हणटा लेजिस्लेशन येवपाक जाय दॅट रिजर्वेशन शूड बी देर दॅट इज जाल्यारच येवपाक शकता अदरवायज म्हाका एक सांग आतां जिल्हा पंचायतीक सगळे कडेन रिजर्वेशन आसा हातूंतल्यान तुका कितल्यो अश्यो बायलो लिडर आयल्यो अशें दिसता एक म्हाका तरी एकूय दिसना सो रिजर्वेशन मेळूनय ते फुडें आयली अशें कितले एक 2-3 जाणां आसतले सो ते कित्याक जायना कितें जाता जाण मरे राजू आतां हांवें गोंयांत पॉलिटिक्स चयल्यार एकूच पॉलिटिशियन चयलें ती स्वताची लेडी पॉलिटिशियन विक्टोरिया फर्नांडीस या आनी आतां पळय सगळीं इलेक्शनां बसल्याय दे आर वायफ्स ते कोणाचे जाल्यार बायलोच बाबुशा लेट मी कंप्लीट पूण राधा तिका जिखून येवपाक इतलो त्रास पडलो ती शी वॉज ती 3 वेळा ती पडली ती फायटर ना जालो आय एग्री विथ यू हय बट ते दम आसलो न्ही शी स्टूड अप एंड फॉट आतां कॅन्डिडेट आहाय ते कोण स्वताची एकूय ना फकत प्रतिमा आसा प्रतिमा सोडली जायत तें जालें रे नांव पेटे सगळ्यांचे करता न्ही ते कितें आहा what happened the rest are all daughters or wives of someone they are there by virtue of the fact that they are husband wives of someone now म्हाका हें पडलें अवधान सांगलां शेण पड माट मुट्टें तें म्हाका अवधान मातशें पूण मानना तूं शेण घेवपाक तयार ना जाल्यार घरा कडेन बसून शेण काड दॅट इज दी होल ट्रबल हें दीस द रॉंग एटिट्यूड सो बायलो जावं दादले भायर येवपाक तयार आसपाक जाय आमी भायर बसून जाय शेण घेतलां पूण आमी भायर सरूं ना सो म्हाका दिसता
हांव जातशेण घेतलां पूण हेरान घेयना जाय तूं असलेंच उरतलें. हांव मातशें रागार जाला आनी हांव रागार तुका राग व्यक्त करपाचो हांव तुका आय एम गोइंग टू गिव यू ए चान्स. म्हाका राग आयला राजारावाचो इतलेच कारणांक की बायलांक फुडें काडपाक जाय घरच्यान पयलें. आमी आमच्या चलयांक डिसिजन मेकींग करपाक दिता चान्स. तेजे कपडे सुद्दां आमी चूज करतात. मागीर तिका खंयच्यान ती स्फूर्ती येतली की आपूण उबें रावतलें म्हणून समाजान. आनी दुसरें म्हणजे थोड्यो बायलो हय गोवाच्यो बायल म्हणून उबी रावल्या आसत पूण हांगा पळय न्ही सांग्यार पळय न्ही ती डिफाय करून उबी रावली न्ही तिका आमी हॅट्स ऑफ म्हणपाक जाय. तिणें करेज दाखयली आपली. ती आयली भायर आनी रावली उबी. सामकें एक महत्वाचो मुद्दो आमी काँग्रेसच्या पॉलिटिक्साचेर उलयतात. महत्वाचो मुद्दो आमच्या औदाबायन फुडें काडलो आनी ताका झरिनाबायन तेंको दिलो आनी तो म्हळ्यार बायलांक कोण तेंको दिना. राजकारणान बायलो येवपा खातीर आमी म्हणटात येवपाक जाय त्यो रस्त्यार कित्याक नात, बायलांचो मुवमेंट कित्याक चलना अशें आमी प्रश्न जरी काडलो तरी बायलां खातीर अनुकूल वातावरण गोंयांत ना. म्हाका दिसता आमी खूब म्हत्वाच्या मोडणार पावल्यात. पूण हांव घेता एक ल्हानसो ब्रेका उपरांत आमी ताबडतोब परत येतले. परत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. राजकीय पक्षांचे कंट्रिब्युशन गोंया खातीर कितें आनी ह्या वेंचणुकेन तर तांचे कामगिरी तांची कितें आसा हाचेर आमी चर्चा करतात. बायलांचोय विशय आयलो पूण हांव फुडें वता हांव वता भाई नायक हांचे कडेन. भाई, काँग्रेसची कामगिरी ह्या इलेक्शनान कितें आसा अशें दिसता? काँग्रेसीन वचचे पयलीं हांव एक दोन उतरां ते बायलांचे हाजेर सांगले आतां. म्युनिसिपालिटीन तुमी पळयलें जाल्यार लेडीज वॉर्ड म्हूण रिजर्व आसता, OBC आसता, SC आसता. म्हजी एक रिक्वेस्ट की हे एसेंब्ली हातून कित्याक जायना? आतां तशें जाल्यार बायलांचो प्रश्न सुटचो ना. 100% जर तुमी हाजेर बोवाळ चल्ला. हाजेर पार्लमेंटान एक बायलांनी आपलो एक गट केल्लो तांचो प्रभाव चालू आसा. पूण गोंयान भितर हांव तेच म्हणटा एक पॉलिटिकल मुवमेंट जावन आमकां विधानसभेत जागे राखीव जाय अशे तरेचो मुवमेंट अजून मुखार येवंक ना. तो जावंक जाय अशें तो जावपाक जाय. एज रिगार्ड्स टू काँग्रेस तुमी जे विचारले, म्हाका तरी दिसता काँग्रेसीन आतां कांय करिना जाल्यार पासून जाता. कारण ह्या 10 वर्सां 5 वर्सां 10 वर्सां BJPन जे काडल्या तातूंत ताणें बरे रस्ते केले, बरे ब्रीज केले आनी बरी बॉल्सां भरली स्वताची. म्हणटकच काँग्रेसीन जर करप्शन करिनासतना जर फुडें सरले आनी कसलोच डेव्हलपमेंट केलो ना जाल्यार पासून जाता. दे आर द विनर्स. कारण ज्या तरेन आतां चलना तूं खंयच्याय ना भाई म्हजो आमी ताजेर येवयात. म्हाका जाय फाटले 5 वर्सां कांय करनासतना इनफॅक्ट 10 वर्सां BJPक आमी सत्तेर बसयली पूण 10 वर्सां ऑपोजिशनाक केन्ना कामान लोक सत्तेर दितात? जेन्ना ताणें एक काम एक कारकीर्द तांची एक 5 वर्सांची बरी आसपा जाय. खंयचेच इशू घेवन रस्त्यार झगडूना, विधानसभेन परफॉर्मन्स ना, तांकां आनी लोक म्हणटा आतां पावराचेर येतले. करेक्ट. हांव तेच सांगता दॅट क्रेडीट शूड गो टू BJP. एक्झॅक्टली. काय करप हांवें तुका सांगलें कांय करपाक गरज ना. ऑल दीस क्रेडीट शूड गो टू BJP फॉर ओन्ली डुईंग दोज रोड्स एंड ब्रिजीस. लोकांक लागून कितें केलां म्हाका तरी दिसना तांणी कितें केलां. अभय खंवटे हो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट अशें हांव म्हणूं शकता पूण तो पड्ड्या फाटल्यान रावन काम करता. म्हाका दुसऱ्या विशया कडेन लक्ष दिवचें दिसता की आतां पर्यंत कितें नॅगेटीव ज्यो गजाली सगळे उलयले. हांव पळयता की प्रत्येक टेन्युअरान प्रत्येक गव्हर्मेंटान कितें ना कितें पॉझिटीव गजाली केल्ल्यो आसा. रायट फ्रॉम भाऊसाहेब बांदोडकरान मागीर इंजिनियरींग कॉलेज आसत, धरण आसत, मागीर आमगे राणे गव्हर्मेंटाचो कदंबा बस आसत, कला अकादेमी आसत, मागीरच्या काळात रवींद्र भवन आसत. न्हय म्हणल्यार डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा. डेव्हलपमेंट जातकच ताजे कोणाक याद उरना, ती विसर पडटा. आनी ज्यो गजाली जावना ताजेर मोठ्या प्रमाणे डिस्कशन जाता. दुसरी गजाल म्हाका दिसता की पॉलिटिक्स हे आसता 5 वर्सां खातीर एकट्याक चान्स पडटा. खरें कोण चलयता गव्हर्मेंट तर ब्युरोक्रेट्स चलयतात. त्यामुळे म्हाका सिन्सियरली दिसता की पॉलिटिशियन जेन्ना येता तेन्ना इट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ब्युरोक्रेट्स टू चॅनलायज तांणी जे विशय मांडिल्ले आसता इन द इंट्रस्ट ऑफ द सोसायटी. ते न जाल्ले कारणान आमी ब्युरोक्रेट्स केन्नाच विशयच मुखार काडना अशें म्हाका दिसता. ना पूण तशें जायना तें. जो मेरेन राजकीय पक्षाचो एक वचप, राजकीय पक्षाचें एक नियंत्रण ब्युरोक्रेसीचेर आसना तेन्ना जे फाटले 5 वर्सां जालें तें घडटा. फाटले 5 वर्सांत कोणाचो पांयपोस कोणाच्या पांयान नाशिल्लो. हाचें कारण अशें कारण ब्युरोक्रेसी म्हणटी नाशिल्ली. म्हाका जस्ट एकूच मुद्दो म्हणपाक जाय आशिल्लो की राजाराव बाबांची नॅगेटिविटी उक्तायली
तीच नेगेटिव्हिटी जर घेऊन आमी मुखार गेले, आमी म्हणजे आमी जे काम करतात, जाल्यार म्हाका दिसता भाईन मळा तशी आमचेर परिस्थिती दर फावटी येतली की कोण तरी दुसरो पार्टी काय करना म्हणून दुसऱ्याक निवडून हाड. म्हणजे तूं जें म्हणटा की कामाच्या आदाराचेर जे निवडून हाडपाक जाय तें उरचेंच ना आनी फक्त चॉयस ना म्हणून आमी एकामेकांक निवडून हाडत रावतली. सो ब्युरोक्रेट्स म्हणटा आसतना आमची जबाबदारी आसा. म्हणजे अभिजीत बाबान म्हळें की पिपल्स मॅनिफेस्टो, आमी बी कोंकणी खातीर एक मॅनिफेस्टो सरकाराक दिला, पूण हे मॅनिफेस्टो दिवन आमचें काम सोंपना. म्हणजे आतां जे नवे सरकार येतले ताजेर जो दबाव उरपाक जाय, एक दबाव गट म्हणून, आनी तो एक एक करून न्ही, म्हणजे कोंकणी खातीर म्हणून एक कोण तरी काम करता, एनवायरमेंटा खातीर एक कोण तरी काम करता, हे जर आमी भाग घालत उरली जाल्यार मागीर तो क्युम्युलेटिव्ह दबाव गट तयार जावचो ना. सो इट इज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी की वी मेक द गव्हर्नमेंट वर्क. येस अभिजीत, ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता चड बरो उजवाड घालूंक शकतलो. लोक डेव्हलपमेंट म्हणून आमी म्हणटात आनी लोक सगळे म्हणटात, म्हणजे डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें हय. हो पयलीं व्हडलो प्रश्न. पयलीं म्हणल्यार मनशाची स्वातंत्र्यता, सॉवरेंटी ओवर हीज रिसोर्सीस, तागेली जी जमनी आसात, तागे पोट आसा, बरोबर ह्याचेर जी सॉवरेंटी आसा पळय तें डेव्हलपमेंट नंबर 1. बरोबर. कॉम्युनिटी बांदप, लोकांक युनायट करप, एकवट जावप, हें डेव्हलपमेंट. एक्झॅक्टली. कळ्ळें. सो हें जे आतां आमी ताका म्हणटा डेव्हलपमेंटा सस्टेनेबल अंडर डेव्हलपमेंट, स्वयंपोषक विकास, Sustainable. जाचो फळा, जाचो लाव समाजांतल्या निमाण्या मनशा मेरेन पावतलो, So- आनी ताका कन्सल्ट करतले कितें प्रोजेक्ट, कितें योजना फुडें हाडटना. आनी मुखाल्ले पिळग्याचें चिंत नासतना आमच्यांनी एक सुद्दां कार्य करूंक जायना. सामकें खरें. सो नंबर 1 सस्टेनेबिलिटी म्हणल्यार आमी भुरग्यांचें चिंतूनच करूंक जाय. आमी जे आमकां जे आमच्या जाणट्यांनी दिलां ताज्या चड भुरग्यांक मेळूंक जाय, हें आमी गोवा चिंततात. फावंडेशनान हे खंयचेय पार्टीचे कन्सेप्ट हाडला. मॅनिफेस्टो गोवा फावंडेशन एक कन्सेप्ट हाडला ऑन मायनींग, आमची माती मुवमेंट. त्या प्रमाणे ते म्हणटात की तुमी जेन्ना गोंयच्यो लिजा तांचो लिलाव करतले तेन्ना ताजो पयसो फुडल्या जनरेशना मेरेन तो उरपाक जाय. आमी हाजो कंप्लीट पूण ताजो- विरोध पूण करतात. ताजो काँग्रेसीन सर, केला. आमी हाजो कंप्लीट विरोध करतात. हो. कित्याक हो. आमचे जी जनरेशन आसा, आमची जी पिळगी आसा, हय. आमी एक म्हाका दिसता 50 ते 100 पिळग्यांचे आयनूर ऑलरेडी काडले. येस. आमकां कितें रायट आसा आनी काडपाक? आनी 10 वर्सां बंद दवरूंक जाय, 20 वर्सां भुरग्यांक चिंतूं. 1000 मिलियन टनांतले 500 मिलियन टन आमी काबार केले, भुरग्यांक कितें दवरलां? ना पूण अभिजीत म्हाका तुका हाजेर एक कितें दवरलां? स्पेसिफीक क्वेश्चन आहा. हांवूय बी होच मुवमेंट चलयता, हांव हाजेर झगडटां, पूण प्रत्येक वेळा ते काडटात एक 100 ट्रकवाले पणजे हाडटात. थंय सबंद हो जो बेल्ट सगळी आसा, फोट्यो बिचोली, सांगे, खंयचे तालुकान आमी गेल्या 80% लोकांक मायनींग नाका. लोक खूश आसात. शेती, काजू, नुस्तें सगळें परत Revive जिवीत जालां. जाता. आनी कांयच गरज ना चालू करपाक. पयशे परत हाडा जे चोरला तांचे कडल्यान आनी सगळे जाग्यार घालात. परत सगळे आमची कम्युनिटी परत बांदून घेयात. हें चड इम्पॉर्टंट. जरिना तूंय एक मुवमेंटान आसा, म्हाका तुजे कडल्यान जाय ह्या हाजेर विशेषतः काँग्रेसी कडेन आतां तांचे गव्हर्मेंट येवंक शकता, तूं कितें पळयता? म्हाका एक म्हणपाचें आसा, हे पळय पर्यावरणाचें निसंतण जाल्लें आसा. आमी सैमाप कडेन लक्ष दिवन जपून रावना आनी हाका कारणीभूत काँग्रेसूच आशिल्ली. त्या खातीर 2012 वर्सा तांकां आमी ते गेट आउट दिल्ले, बिकॉज इवन इन रिजनल प्लॅन दे हॅड डिस्ट्रॉयड गोवा. आमी सतत रस्त्यार कितले म्हणून झुजतले, त्या खातीर आमी म्हणलें हे फावटी सुद्दां तांणी तेच केलें. आय पार्टिसिपेटेड इन दॅट मॅनिफेस्टो मीट वीथ चिदंबरम एट आदर्श. हांवें म्हणलें तुमी तुमचे गेले इतले वेंचणुकीन तुमी मॅनिफेस्टो जे काडल्या ते तुमी सत्तेर आयले तितूंतले कितले टक्के तुमी पावती केला? नायस क्वेश्चन. हां, इलेक्शनाचो निकाल आयलो, मॅनिफेस्टो गेलो धब्यान. बरोबर. तुमी मागीर म्हणटा हांवें नोकरी दिली, हांवें हें केलें तें केलें. तुमी तुमचे स्वताचे कांय भांडवल हाडून करूंक ना न्ही. ते आमचे टॅक्स पेयराचो पयसो तो, ताचो वापर कसो जाता ताचो ट्रान्सपेरन्सी आमकां जाय. आनी त्या शिवाय आतां आमी म्हणटा गोर गरीब जनताकूच न्हू मस्तीन तुमी वयर सरता. तांचे आतां जागे आसा ते वेले. आतां इवन इन CRZ तांची घरां, तांचो वेवसाय, ताचे बद्दल कितें तुमी सांबाळ करपाचें, कितें सांबाळपाची कसली येवजणूक आसा आनी हें आसा तें ना. फक्त हें केलें म्हणजे जापानान केलें, अमेरिकान केलें, जर्मनान केलें, आमी करया. आमकां तें सोबता काय? हांगा वैज्ञानीक तकली जाय लावपाक. वी हॅव टू हॅव सायन्स अँड एनवायरमेंटल सायन्स इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. भुतानाक पळय, वॉट इज द हॅपिनस क्वेश्चन इज गुड एनवायरमेंट. सारकें. काँग्रेस, तूं एक काँग्रेसीचो वोटर अशें हांव धरतां, पूण आर यू हॅपी?
No, not at all. In म्हाका fact, ताजे you फुडले can call me a Congress voter. तुझे मरे बाब हांव तुका फुडलो एक क्वेश्चन विचारता. ह्या वेळार कॅथलिकांनी बहुतांश करून चड करून काँग्रेसीक वोट दिलां बीजेपी नाका म्हणून. तुज्या मनान दुबाव ना हें कितें काय म्हणून हे काँग्रेस सारकें चलयतले ना. किंवा फाटले 5-10 वर्सां तांणी काम केलां कित्याक कॅथलिकांनी तांचे फाटल्यान उबे रावचे. आनीक कितें जालें जाणा, एक कारण काँग्रेसान कांय करपाक मेळना एज ऑपोजिशन, कित्याक तेंचेर सगल्यांचेर there was a sword hanging on their heads. Yes. So when people, what issues can you take up when you yourself are responsible for most of the issues that have taken place? This government has only gone ahead with whatever these people have created. You see, so thinking now, I have been a very sub critic of the Congress. Not that I have been a blind Congress voter, definitely not. You see, but now what has happened? The time has come, just like in 2012, the time had come to throw the Congress out. Now the time has come to throw the BJP out. So there is no alternative. What is the reason to throw the BJP out and to support the Congress, which is inefficient, corrupt, and they have no love for Goa? See, Raju, what has happened is that I myself have realized something that I had not dawned upon me at that time. In 2012, Yeah. in 2017, sorry, in 2017, when the Congress got 17 seats, I was quite shocked that Congress could get 17 and BJP only 13. So the anti-incumbency had already started. Yes. Okay. Now it has gone forward because of so many issues. There were so many issues. There was a problem of so many people died. I so know. many people died in this COVID to and all that. mismanagement So to many everything, yes. mismanagement, you know. What they are doing, they only know. And they don't listen. One good thing about the Congress, I must say, is that they are susceptible to suggestions. Okay. Okay? Unlike the BJP. They Yes. go ahead with whatever they want. तुझे मारीन एक बरो इशू काढला ते खरें. आम्ही काँग्रेसची भासाभास आतां सोपयताना हो इशू परत सांगता. इतले सगळे मॅस काँग्रेसीन केले, काँग्रेस भ्रष्टाचारान आशिल्लें, मायनींग मॅस जावपाक काँग्रेस जापसालदार, काँग्रेसी कडेन कितें म्हणून वायट करपा सारकें दवरुना, सगळे वायट केले. पूण तो म्हणटा एक खरें, लोकांचो दबाव आसता तेन्ना काँग्रेस मातशी सुदारता आनी लोक तांकां जेन्ना बडी मारतात तेन्ना ते आयकतात. बीजेपी तेंय करना अशें तांणी आरोप केला. म्हाका राजाराव बाब, हांव आतां इशूचेर येता तो काँग्रेस आमी डिस्कशन केलें. रिजनल पार्टीज, तूं रिजनल पार्टी कडेन बारीकसाणेन पळयता, रिजनल पार्टीनी फाटल्या 5 वर्सां कितें केलां आनी ह्या वेळार लोकांनी तांकां वोट जर दिले आसत जाल्यार कित्याक दिले? राजू, सी जस्ट इन पासिंग कितें आहा न्ही, आमी आतां डेव्हलपमेंट केलें पड म्हणटा, देर आर फिजिकल डेव्हलपमेंट पळय आसा तो करपाक गव्हर्मेंटाची गरज ना. ते पयशे येता ते PWD त्या डिपार्टमेंटान करपाचे. एक्चुअली ते डेव्हलपमेंट हे गव्हर्मेंट आहा ते कमिशन हावून वयल्यान पाड घाता. बट वॉट वी नीड इज, एज बाई हॅज पॉयंटेड आउट, सी इन लास्ट 40 years हांव एडवोकेट आतां 40 वर्सां जालीं. आमी मामलादारान कलेक्टरान सगळें एपियर जावपी पयले. आमी आतां पड चलता तितलें करप्शन चोवना. आतां तुका एक ऑर्डर पास जायना कलेक्टरान, एक मामलादारान, एक फायल क्लियर जायना अनलेस यू पे अंडर हँड. तुका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन मेळना अनलेस यू पे अंडर हँड. PW हुंचोय डिपार्टमेंट तुका टावन प्लॅनिंग पयशे फारीक केले बगो कांय करना. आनी वेन यू आर रायट, पयलीं कितें करप्शन चलतालें इवन अर्लियर, तुगेलें तर कितें कायद्याचेर ना तें बरें कितें घालून तूं गुडायतालो. आतां तुगे सारकें आहा सगलें, एवरीथींग इज 100%. फायल तुगे मिसींग, फायल ना, पयशे दिले बगर फायल येना. हें सारकें चड जालें ह्या 10 वर्सांनी. हें सारकें 100% जालें. दीस हॅज टू स्टॉप. येस. आतां रिजनल पार्टीज पड म्हणटा, हांव आतां रिजनल पार्टी सदांच, आनी हांव रिजनल पार्टी बरोबर झुजपी. पूण आमगे लोक पड आसा गोंयांत, तांकां फेथ ना रिजनल पार्टींचेर. तुमी फुट्टात, जिखल त्या जिखपा न्ही. चीफ ऑफ UDP फुटले. बाबूश मोन्साला क्रिएट केला. I will explain that. मेकी क्रिएट तुम्ही केला. सचिन दोगरा, अरे वाह, I will tell you. ग्रेट. No. Raju, what happens now? मिकी बिसोळ्या हांव बसलो, हय आमगेलो प्रशांत नायक बसलो, हय दुबाशी बसलो, हय अन्नाकलेत बसलो, आमचे हार्डकोर बसले. I am the only fellow who won my deposit back. The rest even lost their deposit. Now, are you saying these are bad persons? No, but So, then you don't work. then You don't work. I will tell you. See, लोकांक जाय 24-hour ड्युटी करपी पॉलिटिशियन. बाबा 24 hours ड्युटी करपाक हांव एडवोकेट, अन्नाकलेत एडवोकेट, प्रशांत. आमी तर
काम सोडून तर लोकां फाटल्यान धांवले, हाऊ डू वी सर्वाइव मॅन? Then you will never be elected. No, See, no, that, no, no, that is their performance. that is no. I am coming to that. See what? Yes. Therefore, you have to be corrupt. You see, लोकांचा performance, तुम performance तुका सगळें सोडून थिंगा धांवतलो. Why you have to correct? तुका You have पैसे to make मेळटा money मरे. from somewhere. अरे असेंब्लीन तुका पैसे मेळटा, पेन्शन मेळटा. But Baba, if you are not corrupt, who elects you? कोण No, इलेक्ट no, करता म्हणटा तुका? आमी बाय हांव बसलां इलेक्शनाक, हांव जाणा आमचे बाबा कितल्या लोक हांवें हेल्प केल्ले ते इलेक्शनाक गेले तोंड काडीत त्या वाटेन धांवता. बिकॉज यू हॅव हेल्प देम. So तू म्हणटा की रिजनल पार्टीक लोक सपोर्ट करना, लोक पिशे. ना लोक पिशी न्ही, लोक डिसऑनेस्ट, नॉट पिशे. पिश कोण ना. All voters are dishonest. 75% of majority of our voters are dishonest. That's why this is happening. सगळे पैसे सोदपा येता. तू इलेक्शना बस सकाळी कितें हा पयशे काम सोदपा येता. पण ही सवय कोण लायल्या? पिश कोण ना. ही सवय कोणे लायल्या? सवय कोणा लावपा नाका, स्वयंपाची सवय. ना, एक इम्पॉर्टंट एलिगेशन राधारावान केला. इट्स द ट्रूथ. हांव अशें म्हणटा की गोंयचे 75% जर वोटर करप्ट जाल्यार गोंयची सिस्टम सुदारूंकच शकना. आमची लोकशाय पेल्यान दवरया. आमचें गोंय आसा ते परस आनीक वायट जातलें. म्हाका तो एक म्हत्वाचो विशय. ताचेर आमी आतां फुडें भासाभास करपाचे आसात. पूण तुमी खंयच वचूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. राजकीय पक्षांचे कंट्रिब्युशन जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना महत्वाचो प्रश्न येता तो असो की गोंयच्यो प्रादेशीक पक्ष करतात कितें. गोंयान इतले सामके प्रादेशीक पक्ष आहात. युजी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी, आतां UGDP, इतले जावनय बी तांकां परफॉर्मन्स जायना तांचो आनी लोक तांकां मत दिनात. आनी लोक मत दिना तेन्ना ह्या UGDPचो एक फावंडर मेंबर राधाराव ग्रेसेस म्हणटा 75% मतदार आमचे करप्ट आनी ते तांकां तेर विश्वास दवरपा सारको न्ही. हांव ह्या संदर्भान हांव उलोवंक विचारूंक सोदता डॉक्टर मुकुल रायतुरकार. आतां ह्या बाबतींत एक सांगचें पडटलें की गोंयची जी पळय डेमोक्रेसी आसा ही हाजे दोन व्ह्यूज आसा. एक डेमोक्रेसी इन डायर स्ट्रेट्स म्हणटा व्यू आसा. तातूंत भितर म्हळ्यार एवरीथींग इज ग्लूम एंड डूम, एवरीथींग इज गॉन, नेगेटीव व्यू. सेकंड व्यू आसा तो इट इज अ इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ डेमोक्रेसी, वेर हे सगळ्यो गोश्टी येतल्यो आनी हाजेर आमी मार्क काडपा जाय. मार्क काडीत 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 वचपा जाय. इट इज डेमोक्रेसी प्रोसिड्स थ्रू करेक्शन ऑफ करेक्शन. दोतोर पूण आयकय 1963 जेन्ना पयलें इलेक्शन जालें तेन्ना दोन पार्टी इम्पॉर्टंट काम करताल्यो. महाराष्ट्रवादी गोमंतक, युनायटेड गोवन, आनी ताणें काँग्रेसीची धूप केल्लो. आतां 60 वर्सां नंतरय तांकां जर अशें चाच पडटात, तांकां केअर करनात लोक, ते गोंयचे इश्यू मांडनात. हो म्हजो इश्यू आसा. बरोबर. आनी जिखून येता आनी दुसरे पार्टीन उडी मारतात. पळयली ह्या वेळेस बीजेपीक सपोर्ट कोणें केलो? सपोर्ट केलो आमचे गोवा फॉरवर्ड आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक. तांचे दोग जाण अक्षरशः सरकारा कडेन गेले. एक तर सरकाराक तेंको दिलो. लोकांक तुमी कितें सांगिल्लें? तुमकां अशे तरेन सरकाराक तेंको, तुमचे डायवर्स ओपिनियन आशिल्ल्या लोकांक तेंको दिवपाचो तुमकां अधिकार आसा. लोक तुमचेर विश्वास कशे दवरतले? बरोबर. आतां ल्हान पार्टी ज्यो पळय आसा, इवन आतां गोवा होल्ड्स द रिकॉर्ड, इंडियन रिकॉर्ड, दॅट आउट ऑफ 40 सीट्स 24 हॅव वेरी डिफेक्टेड. सो इट इज अ नॅशनल रिकॉर्ड. आनी ह्या खातीर काँग्रेस भिता परत आपले मेंबर वचत, कारण बीजेपी कडेन अफाट पयसो आसा. सो पयशांची जी पळय गरज आसा ही ल्हान पार्ट्यांक उरतलीच. हातून भितर आनी दुबाव ना. व्हडले पार्टी ज्यो पळय आसा फुटतले आनी लोकां कडेन विश्वास दवरतले. हो जो पळय प्रॉब्लेम आसा हातून आनी एक गोश्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा ती कितें? प्रोटेस्ट वर्क्स. ही गोश्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ इट इज अ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. सो लोकांनी प्रोटेस्ट करपाक जाय. तूं एक विचारवंती स्पेसिफीक प्रश्न असो की राधाराव सारको बरो मनीस विधानसभेन येवपाक जाय. ताजे परफॉर्मन्स हांवें पळयलां. बरोबर. पूण लोक तूं फक्त आपली प्रॅक्टीस करीत रावतलो 5 वर्सां आनी इलेक्शना वेळार उबो रावतलो आनी लोकांनी तुका मत दिवप आनी दिलें ना जाल्यार तुवें म्हणत की लोक पीपल आर नॉट गुड वोटर्स. हे जे पळय इश्यूज आसा न्ही हे इवॉल्व जातले आनीकय हातून ओवर पिरियड ऑफ टायम जातले. फॉर आतां हातून जर मार्क काडटलो पळय कशें जाता तें. जेलान आसतना नेहरून गांधीक एक लेटर बरयलें. तातूंत ताणें एक स्टेटमेंट केलो, फ्रीडम मस्ट बी जज्ड बाय द फ्रीडम ऑफ द लोवेस्ट. गोंयान लोवेस्ट मनशाक हो फ्रीडम ना. इकॉनॉमीक फ्रीडम किंवा इंटलेक्च्युअल फ्रीडम हो फ्रीडम अजून पर्यंत ना. जो पर्यंत ना तो पर्यंत तो चाच पडटलोच. तो पयशांच्या हातून भितर खूब इम्पॉर्टन्स येतलो. जेन्ना डेव्हलपमेंट ग्रासरूट लेवलाचेर पावता आनी तो पावतलो असो जावन पूण पावतलो, त्या टायमाचेर राधाराव सारके किंवा सबसिक्वेंट जनरेशन्स पावतले. म्हाका वदळच्या नांव सुशांत कडेन येताच हांव. म्हाका परत आवदा आपयता. आवदा तुका राग आयला परत सेकंड टायम राधारावाचो? म्हाका राधारावाचो राग आयला इतलेच कारणाक की जर
पॉलिटिक्स तो प्रोफेशन म्हणून घेतलो जाल्यार त्या वेळार ताणें बॅक सीट दिवचें पडटलें आपल्या एडवोकेसीक, कारण दोनूय कामां बरोबर चलनात. आनी ताका लागून आनी डिफेक्शन आमच्यो रिजनल पार्टीज डिफेक्ट जायत आसात. तर मागीर विश्वास लोकांनी कित्याक दवरचो? आनी कोण सांगता लोक करप्ट म्हणून? आमी लोकांक ट्रीट करता तसोच लोक आमकां ट्रीट करता. तुका हांव वदलच्यान तुजे कडेन येवपा येतलो म्हणून रावता. म्हाका एक सांग सुदेश मळकणकार, तूं एक महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो एक सपोर्टर आनी तूं तांच्या नांवान पत्रां भितर बरयता. तूं आर यू हॅपी विथ द परफॉर्मन्स ऑफ द महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष? 5 वर्सां 3 जाण जिखून येतात, 2 जाण उडून गेले मरे. नॅशनल पार्टी आसा तुम्ही पयलीं अशे म्हणजे बाबू आजगांवला तुम्ही तिकेट दितात, तुम्ही त्या पावसकाराक तिकेट दितात. तुमचे कडेन तत्वा कडेन तुमच्या पक्षाचे ध्येय धोरणा कडेन ताचो कांय संबंध ना, ते वतलेच. स्थानिक पक्षाची तत्व म्हणटा तूं आनी बीजेपीची आनी काँग्रेसची तत्व ना, ते फुटूना. ते आमी आतां आमी आमी बीजेपी काँग्रेसचे उलयले ना. तूं एमजीचेर उलय. यू हॅव ओनली टू स्पीक ऑन एमजी. 1963च्यान जो डेव्हलपमेंट जाला म्हणजे एमजी टेन्युअरान तितलो आतां पर्यंत जाला जाल्यार तूं सांग तूं म्हाका. आतां 50 वर्सां पयलींची गजाल उलयता. आतां दुसरी पिळगी आयली. फाटल्या 10 वर्सां एमजी पक्षाचे परफॉर्मन्स कितें ते सांग. काय सांगपाक शकना मरे? ना राधाराव हांव मानून घेना तो सांगत तें. हय. लोक करप्ट म्हणून. Politicians have made people corrupt. हय. That is the thing. Yeah. Because if the politician had to tell the people, see, हें काम जावपा ना. This is not within the law. Yes. लोक फाट सोदतालो. हय. पूण तो कोन्ना जाल्यार हो कोत्ता. दुसरो पॉलिटिशियन. There is a competition. There is a competition, and that is why. And regional parties can't stand with the competition of the national parties. Yes. Because there is- Congress has become a good regional party now. BJP also is a regional party. BJP is different from Modi BJP. That's what I'm saying. And what is happening? One of the reasons why regional parties are not also coming out, because they don't have the support of the center. Our parties are very small. You But see, at the center, then South India was Anna Dharmuka. Oy It's Rabba. a forceful party. Oy, तू putting a candidate- हैदराबादाक candidate वचती states स्ट्रॉंग. there. महाराष्ट्रान भितर बारीक बारीक कितले Those- पार्टी शिवसेना those are- शिवसेना शिंगार घेता बीजेपी. होय पण ते स्टेट्स get there. जी स्टेट म्हणना कमिटमेंट बानोडकारान इंदिरा गांधी कडेन सारकी शिंगार घेतली. इंदिरा गांधी जॅक सिकेरा उबो रावलो. बाबू नायक व्हडलो घेवन उबो रावलो. Those days were different. No, I This- don't think. I am going to Cleopat. तू लेट आयला सो तुका इल्लो चड टू टायम घेवपा जाता. राधारावान एक इम्पॉर्टंट एलिगेशन केलां. ते एलिगेशन अशें की हांवें तांकां रिजनल पार्टीचेर आतां उलयतात. रिजनल पार्टीची परफॉर्मन्स काय ना. तो म्हणटा लोकांचेर विश्वास दवरपा सारको ना. ते बरे लोकांक जिखून हाडनात. आपल्या उडयलो. सेम आर्ग्युमेंट ते रिजनल पार्टीज लागता आणि नॅशनल पार्टीज आमकां लागता. सो इफ पीपल आर करप्ट देन फॉर नॅशनल पार्टीज ऑल्सो दे विल बी करप्ट. दिस आर्ग्युमेंट डज नॉट अप्लाय ओनली फॉर रिजनल पार्टीज. But why regional parties have failed in Goa? See, Vital issue. correct. कारण गोवा इज अ व्हेरी डिफरंट. Correct. गोंयान भितर See- काँग्रेस बीजेपी परस एक बरी रिजनल पार्टी आसपाक जाय Correct. आशिल्ली. See, regional parties can grow only when there is a social movement. See, you will find when MG party started, there was a social movement against the landlords. There was a movement against the upper castes. The United Goans party came up to protect the identity. So we will find it was a movement. At this end, particularly you take Maharashtra, there the Maharashtra politics is dependent on social movements. The Tamil Nadu politics is dependent on social movements. The West Bengal, wherever there are regional parties, it is based upon the social movements of that state. Yeah, but somehow, see, Cleo. see, It is the duty of a political party. in our state, the last movement could be said to be of the language. After that, there has been no movement. Movement, environment movement, social See, issues. environment movement has not taken a Pen Goa image. Of We course, will yes. see. I will tell you, environment movement is somehow restricted to the south. I don't think your environment movement has caught the imagination of the north. Yes. It is not a Pen Goa movement. It has to become. Yes. It has to become a Pen Goa movement. In fact, for us, environment ought to be the big issue. Like take these elections. Yes. Not except Congress, no party has taken a stand against the linear projects. AAP has taken, TMC to some extent has taken. Even the BJP is not taking a stand even on environment. They are saying nothing on the environment. म्हाका क्लियर See, I will tell you. I will tell you. As far as खंयच्याच रिजनल पार्टीन मायनिंग
आनी एनवायरमेंट इश्यू हो तांचो मेन प्लॅन कित्याक केलो ना. आमी आज सगळे उलयतात अरे रिजनल पार्टी आहात, गोवा फॉरवर्ड, MG पार्टी, ह्या सगळ्या लोकांनी मेन उबे रावन सांगपाक जाय आशिल्लें. See, somehow all our parties are involved against environment. Most of them are involved with land conversions. According to me, most of the candidates of all parties are involved with land dealings. You check the candidates and their record. All the parties have put up candidates. So then the issue is the same. You are saying about the language of Radharao. No, see. Land dealing करप. तो म्हणटा तुका वोटिंगा पैसे मागतात. So land dealing करून पैसे येतले. मायनिंगाचे मायनराकडे पैसे येतले. So you are supporting Radharao. Well, to some extent, I support him. To Oh, some extent. yeah, Of course. See, the two people are supporting. the problem is Yeah. after the new economic reforms, Yes. after the new economic reforms of 1991, Yes. the movement, new economic reform started, the tourism boom started, the second house syndrome started, the hotel industry started. So it is all after the new economic reforms. And you will find another thing. After the new economic reforms, Yes. no movements have come up in this country. Okay. I would say throughout the country. they are So not coming up. after that reforms, voter has also become corrupt. To a large extent today, we are not in agitation mode. Today, we are in a mode of our houses becoming bigger, our cars becoming bigger, our bank balances becoming bigger. Those days are gone. And that is where not only the candidates, the people are also involved in that. To that extent, Radharao is right. एक्चुली क्लियोफात बाबाक हांव मातसो सुद्दां एग्री जायना. हाजें कारण आमी दीस रात शेकड्यांनी गांवांनी गोंयांत युद्ध चालू आसा. आमी प्रत्यक्ष ते युद्धान भाग्य घेतात. आनी हे युद्ध 100% चालू आसा. कित्याक तुमी पळयतले मेलावली पळयात कितें जालें. लोकांक एक जावन गांव सांबाळपा पडलो. हे तुमी आरोसी वचा, लोलये, सांग्यार खंयी वचात गोंयभर गांव गांवांनी लोक झगडटात. पूण हे घडे मिडियाचेर येना. ना तुका हांव म्हणटा एकांचे मिडियाचेर आमी येना. मेळावले आमी सगळे पूण- करता. हांव तशें पूण- म्हणना. पण तूं म्हणटा तें अशें की हय. रिजनल पार्टीचेर आतां लोकांचो विश्वास ना. ते हँड इन ग्लोव्ज विथ द सिस्टम. ना. आनी सिस्टम तो म्हणटा इकॉनॉमीक रिफॉर्मा कडेन संबंदीत आसा. आनी इकॉनॉमीक जो राधाराव म्हणटा तर तूं तेच म्हणटा की लोक आतां करप्ट जाल्यात. ना, पॉलिटिकल पार्टीज एकदम रॉंग. पळय लोक वोट करतात भंयांतल्यान. भंय इट इज आउट ऑफ फियर. डिफरंट कायंड ऑफ फियर. एक म्हणटा तो गांवांत सगळ्यांक इलिगल करून दवरल्यात. कित्याक घरां लायसन्स एकल्याक सुद्दां दिवना. आपल्याला घर मोडटलें म्हूण पयलीं अरे पूण लोक ताका इलिगल लागून- बांदतात. ना, ताळगांव हांव रावतां ज्या ताका रस्त्याचेर कारण आसा, बाबूश ताका बोंकारान कारण आसा. प्रत्येक घरां इलिगल केल्या. कारण आसा. 2-3 मजले. आमी हाजेर स्टडी केली. जेन्ना गरीब मनीस घर बांदूंक सोदता तो पंचाक विचारता. पंच ताका MLA म्हऱ्या व्हरता आनी MLA सांगता तूं घर बांद रे हांव पळयतां. तो घर बांदलें म्हणटकीर MLA शेजाऱ्याक सांगता तूं कंप्लेन घाल. कंप्लेन जाली म्हणटकीर तो धांवन येता. हांव म्हणटा हांव ताका सांबाळटा न्ही तूं भिनाका तूं राव सुशेगाद. दुसरी गजाल गव्हर्मेंट जॉब्स. वॉट इज दिस? स्लेव करपाक लोकांक. ही जी स्किम्स आमी म्हणटात कोणा 2000 कोणा 5000 दीज आर स्लेव करतात. सो द फियर इज तूं म्हाका सरळ सांग अभिजीत एक उत्तर की लोक करप्ट जाल्यात काय ना. ना. लोकांक लोकांक तुम्ही भंयांत दवरल्यात आनी लोकांक ऑप्रेस करून दवरल्यात आनी लोकांक ऑप्शन दिवंक ना. लोकांक ऑप्शन फक्त हेच आसात. लोकांची जी इकॉनॉमिक सिस्टम आहा ताजी फाटल्यान खंयची पार्टी आसा. हांव अशें म्हणटा रिजनल पार्टीनी गोंयांक इतली संदी आशिल्ली. येद्या ल्हानशें गोंय रिजनल पार्टीनी तुजे भशेन एक फोर्स निर्माण करून अशे तरेन लोकांक एक सिस्टम नवी कित्याक उबारची न्ही. कित्याक खंयची रिजनल पार्टीन लोकांचे जे मनात आसा ते उलोवंक ना. लोकांक जाय की सगळे जे निर्णय जातले तूं म्हणटा रिजनल पार्टीज आर करप्ट. रिजनल पार्टीज आर नॉट टचिंग द सोल ऑफ द पीपल. गोंयचे जे काळीज आसा ते तांचे हो एक म्हत्वाचो इशू आसा. रिजनल पार्टीचेर आमी उलयतात. आमी काँग्रेसीचेर उलयले. काल म्हाका ऑस्कर रिबेलोन सांगिल्लें की तो कांय करूना ताणी पूण तो एक लोकांक लास्ट रिजॉर्ट जालो. लोक ताजे बरोबर रावले ह्या वेळार. तशेंच रिजनल पार्टीज जवळ जवळ सगळ्याचें अनुमान जाला की रिजनल पार्टी गोंयचे इशू घेनात आनी दुसऱ्या अर्दान मतदार जे आसात तांचेर एक अशे तरेचो दबाव आसा. तांकां करप्ट करून एका भया खाला दवरपाचो प्रयत्न जाता. आमी ह्या विशयाचेर फुडें वचपाचे आहात. पूण रावात, तुमी खंयच वचूं नाकात. आमी घेतात एक ल्हानसो विसव. पळयत रावात गोमंतक TV.
गोयच्या राजकीय पक्षांचे भवितव्य तांचो गोंया खातीर वावर ह्या विशयाचेर उलयत आसतना आमी प्रादेशीक पक्षांनी गोंया खातीर कितें केलें हाचेर ही चर्चा करीत आसतना ती खूब वेगवान जाता, वेगवेगळी मतां येत आसात. खरें म्हळ्यार म्हाका ही चर्चा सोंपोवन भारतीय जनता पक्षा कडेन वळोवपाचें आशिल्लें, पण अजुनूय कांय मतां म्हत्वाची आसात. क्लिओफात कुतिनो ह्या विशयाचेर उलोवंक सोदतात. See, there has been no Pen Goa leader after Bandodkar. No Pen Goa leader. To some extent, Churchill tried to reach there, but he also did not go any far. So I would say that the absence of Pen Goa leader has been a problem. Secondly, our constituencies are such that we have many constituency leaders. We have no one person who can say he has a say across all the state. Of late, we are trying to find taluka leaders, like Babush is becoming a taluka leader, Michael Lobo is becoming a taluka leader, Babu Kavlekar is trying to become a taluka leader, Vishwajit Rane is trying to become a taluka leader. Now, possibly in course of time, if this goes further and one of them gets a Pen Goa image, maybe, but so far we have not been in a position to throw out a Pen Goa leader. I will tell you, even when United Goans were there, Babu Naik was restricted to the south, Willie was restricted that side, though Willie had some sort of a say across the state over the religion, over the Catholic community. Otherwise, he also did not have much of Pen Goa image. राधा हांव अशें म्हणटा की बांदोडकार सोडलो जाल्यार ताजे नंतर पॅन गोवा इमेज आशिल्लो एकलोच लिडर गोंयांत जालो तो मनोहर पर्रीकार. ताजे नंतर अशें आमकां व्हडले सगळे मतदारसंघाचेर प्रभाव घालता अशें कोण दिसलो ना. तूं प्रादेशीक पक्षाचेर उलयतालो, म्हाका दिसता आमी हो वर्सो पळया प्रादेशीक पक्षाचेर उलयतालो. म्हाका इतलेंच म्हणपाक जाय की आतां गोंयकार जे आसा ते करप्ट जरी असले ते जाय ते गव्हर्मेंटाक जाय तेन्ना हाडपाक शकता. म्हणजे हाजे पयलीं आमी पळयल्लें आसा की 21 वयल्यान 13 हाडल्या किंवा ताजे पयलीं काँग्रेसाक भायर मारल्या. त्यामुळे पयशे खावप हो इतलोच विशय ना, मनीस हुशार आसा अशेंच म्हाका दिसता. दुसरी गजाल म्हाका आनी एकूच म्हणपाक जाय की आमगे प्रादेशीक जे पक्ष आसा ते काबार जावपाक एक कारण म्हणल्यार भायलो जेन्ना मोठ्या प्रमाणान पयसो आयलो हांगा चारपाक आनी प्रत्येकान आपणाली वोट बँक उबी केली पयशे घालून, तेन्ना प्रादेशीक लोकां कडेन पयसो नाशिल्लो कित्याक तितले करप्शनाची लेवल तितली नाशिल्ली अशें. पूण तेय बी सगळेंच मान्य करपाक जायना. आमकां एक लक्षांत घेवचें पडलें, काँग्रेस व्हडली केन्ना जाली तेन्ना तांणी MG सगळी आस्पावन घेतली, ताणें एका अर्थान UG आस्पावन घेतली आनी ती व्हडली जाली. सो राजकीय पक्ष प्रमुख राष्ट्रीय पक्ष व्हडले केन्ना जाले जेन्ना तांणी प्रादेशीक पक्ष खावन उडयले. हय, तर राधा तुजे वयल्यान हें सगळें नाटक सुरू जाल्लें. हय, सुशांत उलय. हय, हांव फकत दोनच मुद्दे मांडटा. हय, एक हे आशिल्लो जेन्ना चर्चिल UGDP हे आयले तेन्ना लोकांचो एक विश्वास आशिल्लो की हो पक्ष कितें तरी कोण दाखयतलो, हे करतलो असो एक लोकां मदीं विशय. हांव भोंवतालो हांगा ताका लागून हे आशिल्लो. आनी अकस्मात एक दीस चर्चिल उठलो आनी चर्चिल काँग्रेसीक गेलो. ताज्या फाटल्यान परत गोवा फॉरवर्डान एक इश्यू काडलो, ताका लोकांक दिशिल्लें गोवा फॉरवर्ड विजय म्हणटा एक विजय हाका ना BJPक टक्कर दितलो, हे दितलो, असो हे जालो. लोकांनी ताचेर विश्वास दवरलो, 4 3 निवडून हाडले आनी एक दीस विजय कडल्यान BJP गेलो. सो लोकांक सद्या गोंयची ह्या प्रादेशीक पक्षाचेर विश्वास कित्याक दवरचो हो मेन इश्यू जालो. राजू कितें जाता मरे, आफ्टर गोवा लिबरेशन गोंयांत दोनी रिजनल पार्टी आसल्यो आनी दोनी चलयताले रुलींग एंड ऑपोजिशन फॉर अबाउट 20 years or more than that, about 20 years. युनायटेड गोन्स एंड महाराष्ट्रवाडी गोमंतक दोनी पार्टी. आनी तेन्ना लोक वोटींग वॉज ऑनस्ट, लोक ऑनस्ट आसलो. आनी कितें ऑनस्ट आसलो, हिंगा पुर्तुगेज पळय आसले, यू मे डिसएग्री विथ देम, दे वर ऑनस्ट पीपल, they were disciplined and they had restored order here. For 20 years that continued, that discipline, that order continued. 1980, all these regional parties merged with the Congress. First UG and then and then we joined the national mainstream. What we are seeing now is the national mainstream. राष्ट्रीय प्रवाह. Yes. हांव एकोडे क्लिओफाताकडे एग्री जायना. बांदोडकार was never a Pen Goa leader. केन्ना मानू ना आमी गोंयचो लिडर म्हणतो. कित्याक तो न्ही हांव सांगतो का, तो केन्ना आपण गोंयकार म्हणून माननासलो. ते गेले महाराष्ट्रवाडी गोमंतक, तो गोंय महाराष्ट्रान घालूंक वतालो. सो पीपल लायक अस नेवर एक्सेप्टेड हिम एज लीडर. ही नेवर वॉज Pen Goa leader. He was only leader for the Marathi, so-called Marathi speaking people. Don't call him a Pen Goa leader. He never was.
And one who wants to destroy Goa can never be Pen Goa leader. You have to love the land. You can't tell us we are Maharashtrians and tell me that you are a Pen Goa leader. Absolutely not. There, Churchill had a chance to become Pen Goa leader, but Churchill wanted everything immediately. So he joined the Congress. This is what happened. So, and one reason why Goa cannot have a single party is, since after liberation, there has been a visible but invisible split between the Catholic and Hindu communities, between Konkani and Marathi. So the two streams have never managed to come together. So therefore, when we form a party, it is restricted to the Catholic. When that side एक party झाली ती हिंदू येतात. This is what is happening. So as long as Goans नाही पण don't, ते सगळे बरोबर आहा राधा. मारिया कुतो अवरोरा जी हालीच बाहेर पडले तिने एक बरें एक स्टेटमेंट केला ताचेर खूप डिस्कशन जालें ते अशें की हिंदूज तूं मराठी आनी कोंकणी म्हणटा हिंदूज आनी कॅथलिक्स नेवर कम टुगेदर बरें गोंय घडोवपाक फक्त ओपिनियन पोलार आयिल्ले ताजे नंतर दे आर पॅरल ताजे नंतर एक पॅरल स्ट्रीम वाय काय गोंय घडोवपाक हे दोन्ही गोंयच्यो इम्पॉर्टंट कम्युनिटीज कित्याक एकठांय येना ना एकट्याक येना कित्याक अरे एक सांगता आमची भास मराठी म्हण आमची कोंकणी कोण आसता. आता मराठी म्हणटा म्हणटा मग येऊ म्हणून. आता मराठी लँग्वेज इशू I उरूना know, but the trouble- लँग्वेज इट्स द रिलीजन See, आम्ही एकटे येणार आम्ही दोन वेगळे संसार घेऊन बसल्या गोंयान वी हॅव टू एक्सेप्ट इट Raju, it is what you say is correct. Two religions are fighting. Exactly. And as Cleophas says, आता हांगा कितें आवाज ना तूं गोंय एज्युकेशन जालें ती पळय हुंय जाल्लें आनी कोंकणी एज्युकेशन जालें कोंकण रेल्वे एज्युकेशन जालें लँग्वेज एज्युकेशन ओपिनियन पोल जाली बल्क ऑफ द एज्युकेशन इज बल्क ऑफ द फायटर्स वर फ्रॉम सालसेत ते सगळे लंडन पावले आता इंको कोण ना आनी मुखार झगडपाक कोण ना बिकॉज लेट मी बी फ्रँक पेडणेंचे बिचोलींचे सातारीचे त्या लोकांक दम ना झगडपाक ते आपणा बोडसांग कितें गायले हॅपीली वयता हे काय कॉन्ट्रोवर्सी स्टेटमेंट आहात फुडला आम्ही जेन्ना खंय इशू घेतले तेन्ना ताजेर आमी चर्चे घेतले पूण आतां म्हत्वाचो आनी निमाणे पावड्यार आमी येतात आनी इतले पक्ष आमी वेगवेगळे घेतले म्हाका आतां चर्चा करपाक जाय भारतीय जनता पक्षाचेर भारतीय जनता पक्ष फाटली 10 वर्सां सत्तेर आसा एंटी इस्टाब्लिशमेंट कांय प्रमाणात वारेय आसा म्हाका तुमचे कडल्यान जाणून घेवपाक जाय भारतीय जनता पक्षाचे परफॉर्मन्स तुमकां कशें दिसलें भारतीय जनता पक्षान गोंयान जे परफॉर्मन्स केला ते सामकेंच एज एक्सपेक्टेड म्हजे दृश्टीन एज एक्सपेक्टेड पूण ते वायट जशी जशी गोंयान डेमोक्रेसी इन्स्टिट्युशनलायज जाली BJPन स्वताकूच मोर ऑर लेस इरेलेवंट करून घेत रावले स्टार्टिंगेकूच तांचे जे पळय मेन प्रोपेलंट आसा ऑफ द डबल इंजीन वीच इज कम्युनल पोलरायझेशन इट डज नॉट वर्क इन गोवा ते तांचे लक्षांत आयलें मागीर तांणी फक्त थोडे डेवलपमेंट भाई बाबान सांगले तशें थोड्या लोकां खातीर केले ग्रास रुटा कडेन ते पावलेत ना सो तांचे परफॉर्मन्स सामकेच वायट पूण इट इज एक्सेप्ट अभिजीत तूं तर सामको एक वन ऑफ द बारीक नजरेन हे सगळे गव्हर्मेंटाक तेळपी मनीस तुका कितें दिसता बीजेपीचे परफॉर्मन्स ओवर द इयर्स आनी ह्या इलेक्शनान कशें जालें बीजेपीन एक्चुली ज्यो पॉलिसीज काँग्रेसच्यो आशिल्ल्यो त्योच इम्प्लिमेंट केल्यात तुम्ही कोल आसूं ना रिवर नॅशनलायझेशन आसूं सगळे ऑल द प्लॅन्स वर मेड इन द सेम सो युद्ध आसा लोकांचे आनी हे थोडे गिरेस्त लोक आनी हे पॉलिटिकल पार्टिजां भितर सगळे पॉलिटिकल पार्टिजाचे ह्या खेपे तरी एकदम क्लियर जाला की दे हॅव नो आयडियोलॉजी नो पार्टी हॅज एनी आयडियोलॉजी की सगळ्यांची दारां सगळ्यांक ओपन म्हणटकीर आयडियोलॉजी ना आनी ही बीजेपीचे एकूच तितून एक्स्ट्रा नेगेटीव पॉयंट सगळ्यांक व्हडलो आसा की दॅट इट इज अ पार्टी वीच इज डिपेंडंट नॉट ऑन इश्यूज बट ऑन क्रिएटींग अ फियर अँड क्रिएटींग अ कम्युनल डिवायड अवदा बीजेपीचे परफॉर्मन्स बायलांचे नजरेन तूं पळयता कशें आसा म्हाका काय वायट उलोवपाचें ना कारण फर्स्ट एलोकेशन इन द बजेट फॉर विमेन वॉज डन बाय BJP. Prior to that, nobody had thought of allocating amount in the budget for women. So I have nothing to say except. ओके ह्या वेळार तूं बरे तरेन उलयतलो अशी अपेक्षा आहा म्हाका ना म्हणचो ना बीजेपीन अजिबात काहीच कार्यक्रम करून ज्यो स्किमी आसा त्यो फक्त हांवें दिल्या प्रत्येक आमदार म्हणटा हांवें दिल्या बीजेपीन दिल्या म्हणना काय तुका समजलो प्रत्येक जण आपण दिता आणि काँग्रेसीचोच भशेन जाला वेगवेगळी दुकानां करून ते बसल्यात एडवोकेट जगदीश प्रभुदेसाय हांव मानतां की तूं गोंयच्या बीजेपीचो एक संस्थापक गोंयान आंदोलन पयलें आंदोलन तुवें केलें मडगांव तूं रस्ते आडयतालो आयच्या बीजेपीचे बद्दल तुका कितें दिसता तुवें आनी हांवें वेर्णेकार SP आसतना एक एजिटेशन केल्लें बाबा आजगांवकाराक भितर उडोवपाक सारकें
तक्रार कोणे केली हे मागीर हांगच्यान तिसरी बसलो हय. लोकांक खबर ना पूण बाबू मागीर कळ्ळें हय ना पूण म्हाका बीजेपीचे परफॉर्मन्स जाय झोपडपट्टी आंदोलन काही हय. आंदोलनाचे बद्दल हांव उलयतां नाका आंदोलन ना. आतां आमकां स्पेसिफीक हांव तुजे कडेन येतलो त्या विशयाचेर स्पेसिफीक तूं एक संस्थापक ह्या पार्टीचो गोंयचो तुका बीजेपीच्या फाटल्या कांय वर्सांची परफॉर्मन्स आनी ह्या इलेक्शनाची कशें दिसता लिडरशिपाक खूब क्वॉलिटी ऑफ लिडरशीप हय. आनी विजन आसा ऑफ द फ्युचर हे म्हाका दिसता पक्षाचे आनी पक्षाचे काही पुढारी जे आसात आशिल्ले ते सादारण अप टू मनोहर पर्रीकरा पर्यंत येवन थांबलात ओके पक्षाची आयडियोलॉजी ओके तो कसलो आशिल्लो आनी कसली तुगेले राजकारण केन्ना जालें कशें जालें हें जालें काला येत असना न्हू पूण मनोहर पर्रीकराचे नंतर आनी हें सदानंद शेटयेक हांवें सांगलां तानावडी मनोहर पर्रीकर आसतना ताका विभिन्न प्रकाराचे आनी हातूंत आपलेच सारके भाई नायका सारके वेगळे हें आसतना सुद्दां ताका कन्विन्सिंग पॉवर आनी कॅरेक्टर म्हणून आशिल्लो कारण तो पर्यंत बीजेपी हातूंत रिस्पेक्ट फॉर पब्लीक मॉरॅलिटी आनीक सत्तांतल्यान पैसा आनी पयशेंतल्यान सत्ता ही नाटकां करता आसतना सुद्दां सामकेच लोकशाही लोकांक वाऱ्याचेर ओडूंक नाकात आनी आपली कार्यकर्ते कार्याची उद्दिश्टां हें आनी दुसऱ्या पक्षांतल्या आपल्या कडेन ओडटा आसतना खंय तरी एक मातशी विजन आसा अशें दाखयात सारकें तें म्हाका दिसता सद्याक तुका तशें दिसना आनी तूं यू कांट एक्सपेक्ट ऑल्सो पीपल थिंक डोंट कंपेर नो कंपॅरिजन बिटवीन पर्रीकर आनी आमच्या सद्याचो आसा तो म्हाका एक गोश्ट सांगूंक जाय वता की जाका इलेक्टोरल रिफॉर्म्स म्हणटात हांवें म्हजो फ्रेंड क्लिओफा तांच्या खूबदां आयकलां तातूंतल्यान एक गोश्ट अशी येवूंक जाय की ज्या पद्दतीन एवरीबडी हॅज गॉट रायट ऑफ रिप्रेझेंट वॉट हू इज फायनली गोईंग टू विन अप टू ऑल रायट एकदां तूं इलेक्शनाक पावलो एकदां तूं इलेक्शन काबार जालें मागीर तें चर्वीत चर्वण सामकी शेवट पर्यंत व्हरपाची गरज ना एवरी पार्टी कॅन से माय पार्टी विल विन बट पीपल हॅव डिसायडेड जरी ना बीजेपी बद्दल तुझे कितें मत बीजेपी बद्दल हय फायटर when Parrikar was there, he gave good hopes and he rallied with the people. That's why he won a large mandate in 2012. But I am खंतीत आसा म्हाका इली बरेच चर जाता की बीजेपी कडेन म्हजी एक मोठी अपेक्षा आशिल्ली की केन्ना बीजेपीक वोट दिला हय बीजेपीक वोट दिला ओ I have been at the forefront. See, I don't believe in religious divide. म्हाका intellectual and scientific thinking हे म्हाका गरजेचें पर्यावरण म्हाका गरजेचें एकच म्हणटा क्लिफोर्ड बाबान म्हणलें एनवायरमेंटाचेर लोकांचें तितलें भान ना आनी नॉताक कोण येना भायर साश्टीक येता साश्टीक पडला आनी साश्टी नॉताक सुद्दां वचून व्हडल्यो भव्य मिटिंग्यो केल्यो त्या खातीर ओपिनियन पोल बी साश्टीनच जिखून गोंय सांबाळ्ळें नाजाल्यार आमी कोण तरी डिस्ट्रिक्ट जाता आशिल्ले अनदर थिंग आय वॉन्ट टू से इज आय एम डिसअपॉयंटेड आय वॉज एक्सपेक्टिंग the quality of Atal Bihari ji and his Mantri Mandal that time they had etiquette, education and social awareness which is not there in BJP now. One thing I must say against the BJP is that they were very despotic. We have seen that in Malawi. We have seen them in arrests of peaceful protesters everywhere in front of the Chief Minister's residence. That is one issue. Second issue is corruption. We expected some things to improve because the Congress was thrown out on that basis, but nothing improved, on the contrary. Yes. म्हाका दिसता सरकाराच्यो प्रायोरिटीज सारक्यो आसपाक जाय खंयच्याय सरकाराच्यो आनी त्या दृश्टींतल्यान फाटलीं 5 वर्सां भास संस्कृताय आनी शिक्षण भोव म्हत्वाचें ह्यो 3 गजाली जर घेतल्यो जाल्यार म्हाका दिसता तांच्यो प्रायोरिटीज खंयच म्हाका जाग्यार दिसना आनी कोवीड एक कारण जालां प्रत्येकाक की कोविडाक लागून हांगचे पयशे कमी केले थंयचे पूल आनी ह्यो गजाली बांदप म्हणजेच डेव्हलपमेंट न्ही हेय क्षेत्रांनी तितलोच वावर जावपाक जाय सामकें इम्पॉर्टंट भाई तुका हांव इम्पॉर्टंट चड तुजे कडेन आयला इतल्या खातीर कारण तूं बीजेपीचो एक सावथाचो एक ते बरे खामो आशिल्लो विशेशतः मडगांव तूं आतां बीजेपीचे अर्दान न्ही ताजे अगेन्स्ट उलयता 2 मिनटां दितलो दिता बरें हांव अजून बीजेपी मेंबर आसा तांणी अजून म्हाका भायर मारूं ना इनस्पायट ऑफ मी सपोर्टींग दिगंबर ओपनली ओपन सांगून सकाळी दुसऱ्या कॅन्डिडेटा कडेन रातचे म्हजे कडेन अशें हांवें करूं ना ओपन आयलो आतां कित्याक ओपन येवचें पडलें म्हाका की हांव बाबू नायका फाटल्यान बीजेपी जॉयन जालो आनी तेन्नाच्यान हांव जसो त्या वेळा आशिल्लो तसोच आसा आय हॅव नेवर आस्क फॉर एनी पोस्ट नॉर आय वील आस्क इन फ्युचर पूण ज्या तरेन हांव मडगांवचें उलयतां पयलीं ज्या तरेन मडगांवान जें चल्लां
ते म्हाका दिसलें की इट इज डेफिनेटली प्रायवेट लिमिटेड कंपनी, 3-4 जाण आसा तांचे कडेन मतां ना कांय ना, पूण आमचे सिनियर्स जे आसा ते स्टील हॅव फेथ इन देम. सो टायम हॅज कम फॉर मी. आय थॉट की आय शूड कम आउट ऑफ इट, कित्याक आय डोंट वॉन्ट टू बी अ पार्टी टू दॅट. म्हणून हांव थंयच्यान भायर सरलो आनी हांव ओपन काँग्रेसीक सपोर्ट केलो. आतां ते म्हणटात BJPन इतलो डेव्हलपमेंट केला, पूण तो जर डेव्हलपमेंट जर गोंयच्या सरकारान फंड्स तयार करून जर केल्लो जाल्यार ताका वालोर आशिल्लो. तुका दिल्लीच्यान जर पयशे येता जाल्यार तो डेव्हलपमेंट तुमी करूं ना. तुमकां पयशे येतात न्ही, तुमी करतात. काँग्रेस जर आशिल्ली ना आनी खंयची आशिल्ली जाल्यार तांकां वयल्यान पयशे आयले, आमी तेय डेव्हलपमेंट करतले आशिल्ले. पूण ह्या डेव्हलपमेंटा वेळार तांणी स्वताचोय खूब डेव्हलपमेंट केलो. अभय खंवटे, तुका हांव वळखता, तूं एक प्रामाणीक RSS काम करपी. फाटले कांय तेंप तुमी RSSन ना, सुभाष वेलिंगरावर तूं भायर सरलो. सो आयची BJP तूं कशे तरेन पळयता? मोठ्या प्रमाणात करप्शन BJPन भितर सरलां. म्हणजे सुरवातीक तांकां जिखून येना बरोबर एक तकलेन आसता की आपूण फुडले 5 वर्सां कशी जिखतलो. त्यामुळे आत्तां 5 वर्सां मेळ्ळे ताजें मोठें कितें तरी काम समाजा खातीर करप हो विशय तकलेनूच ना कोणाच्या. त्यामुळे आतां जिखून येना बरोबर फुडले 5 वर्सां खातीर जितली फंड गोळा करपाक तो मोठ्या प्रमाणात प्रत्येकान गोळा करप इतलेंच चालू दिसता. क्लियो, तूं एक सारकें लास्ट सांग मरे. जजमेंट दी. Judgment. BJP has provided a most corrupt government. When the governor of a state says that the government is corrupt, when the MLAs say that the jobs are sold, when the Lok Ayukta says that this government is corrupt, when the Lok Ayukta said that chief minister is not capable of running, a particular minister is not competent to be a minister, what do you expect? In COVID times, people died because oxygen could not reach the bed. It is not that oxygen was not there. Oxygen was there, Yes. but it could not reach the patient. Yes. I think this is total COVID mismanagement. I know. The government has to go at least on this. लोकांच्यो अस्मिता, लोकांचा राग, लोकांचो असंतोष आमी पळयला. ह्या वेंचणुकेन तो परावर्तीत जातलो काय कितें आमकां खबर ना. आमी आयचे हे डिबेटीन वेगवेगळे गोंयचे पक्ष कशे तरेन वेंचणुकेक सामकार जाल्यात हाजेर आमी चर्चा केल्या. खंयच्याच आमचो जो पॅनलिस्ट आसा कोणाकच कोणें परफॉर्मन्स बरें म्हणलें ना. एखादें बारीक परफॉर्मन्स म्हणलें आसत, पण कोणाकच खंयचोय राजकीय पक्ष बरो आसता आनी कोणेंच म्हणूं ना. काल म्हाका ऑस्करान सांगिल्लें आमी BJP कडल्यान काँग्रेस सिलेक्ट केल्या इतल्या खातीर तातूंतले भितर लेसर इवील काँग्रेस म्हणून. आनी काँग्रेस कांय प्रमाणात आतां लोकांक दिसता मातशें काँग्रेसीच्या खांद्यार आपली तकली दवरची. पूण अशें जरी आसलें तर रिजनल पार्टी, नॅशनल पार्टी हांचे कडल्यान लोकांक व्हडल्यो अपेक्षा उरूंक नात. आनी गोंय कशें साल्वार करतले, गोंय ज्या पद्दतीन चल्लां तें गोंय आमचें उरूंक ना. गोंयची पयली एक संकल्पना आशिल्ली, आमी गोंय म्हणून जाका पाचारतले, ती आतां संकल्पना फेड जावंक लागल्या. आनी गोंयकारांच्या हातांतल्यान गोंयचें पळय जें कितें गोंयचें अस्तित्व आहा तें वचपाक लागलां. म्हाका आतां भंय आसा खंयचीय राजकीय पक्ष जो पळय येतलो तो बरे तरेन गोंयचो फुडार चिंततलो काय कितें. कारण हे सगळे जे हांगा आयल्यात ते गोंयचे विचारवंत बुद्धिवादी इतलेच न्हय तर गोंयचे बद्दलचो एक कळवळो हांकां सगळ्यांक आसा. हातूंत भितर कांय माजी आमदार आसात, हातूंत भितर कांय अशे लोक आसात जे रडटात, जे रस्त्यार झगडटात, हातूंत भितर अशे कांय लोक आसात जे बुद्धिवादी विचारवंत आसात, लेखक आसात. पूण सगळ्यांनी एक खंत व्यक्त केल्या ती अशी की राजकीय फुडार ह्या राजकीय पक्षांच्या हातांत सुरक्षीत ना. अशे वेळार आतां म्हजो एक निमाणो प्रश्न हांव सगळ्यांक करता आनी ही कार्यावळ सोंपयता. तो निमाणे प्रश्न आसा, अशें जर आमकां दिसता की ह्यो राजकीय पक्ष सगळे फेल जाल्यात जाल्यार गोंयांत एक राजकीय पुनर्वसनाची चळवळ आमी कित्याक सुरू करची न्ही. बायलांचे प्रश्न आसा, पर्यावरणाचे प्रश्न आसात, गोंयच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा, जमनी सांबाळपाचो प्रश्न आसा. फुडल्या 5 वर्सांत गोंयची राजकीय चळवळ एक वेगळे तरेन आकार घेतली काय कितें, तांचो राजकीय पक्षाचेर दबाव येतलो काय कितें, ना जाल्यार एक नवो प्रादेशीक पक्ष हे सगळे अस्मिताय घेवन तयार जातलो काय कितें, हो प्रश्न हांव तुमचे कडेन सोंपयतां. आनी ही कार्यावळ आतां सोंपयतां. तुमी सगळे हांगा वेळान वेळ काडून आयले म्हूण तुमकां हांव काळजांतल्यान दिनवासतां. आनी तुमी पळयत रावात गोमंतक TV.